sei quando. Suglibe Ravia. Anibutace, anibovitrat mea ce navi. Amen. Am ceasul mea Jesu Christa și curba, deva ți-o mu, anibovitrat mea ți-o ecum, tum ce s-o veia su. Tum ce s-o veia su. Mogacha Baba Boinino. Aiz ami zuam santan futtado amcha bawak amcha mogacha paik nimano adios korunk anitacha atmyak pasot magunk hya povit zagyar ektaun zalyam amcho dev zaun asa amcho rochnar amchen jivit tache tai suru zata anitache sove sopta amcha bavak amcha paik zuam santan futtado hya sansarat astana ek bore deki von jivit ani lanvikain jielo aple bore pon soglya sove shipdaile ani devan dilli karya sopun fatli kai muinyani aple pidint lagun कोस्ट सोसून देवाशी परत गेलो ताच्या जिविताच्या देण्यापासत देवाक दिनवासुया आणि आपल्या अस्कोतायेन केल्ल्या पातकांच्या बॉक्सोने हे आमच्या बाबाक आमच्या पायक मेलूंक आणि सोर्गींचे राज ताका फावो कोर म्हूण मागूया तशेंच ताचे दुखेस्त कुटुंबाक हें दूख क्रिस्ती बावार्थान मानून घेवंक बापाचे बॉल आनी कुर्पा तांकां दी म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या भेटींतल्यान भोक्तीपोणी मागूया. प्रितेच्या बाबणीन ही थोडीशी कल्पना आमच्या दोळ्या मुखार आमकां दवरलेली आसा. आयज आमचो निमणो आदिवस हे आमच्या बाबाक आमी करूंक आयल्या.
जो हांव सतान ह्या आपल्या जिवितांत तें देवान दिल्लें जिवीत तो बरे भाशेन जियेलो. आयच्या दिसा जेन्ना ताका आमी हो निमणो आदेश करूंक आयलो तेन्ना पयले सुवाते दिन वासूया देवाक ताच्या पुराय जिविताच्या देण्या पासून. ताणें आमच्या जिवितांत आपल्या जिवितांत येवन एक बरें जिवीत जेवन, एक बरें कुटुंबीक जिवीत जेवन, एक बरो वांगडी पवित्र सभेचो जावन ताणें एक बरें जिवीत घडये आपणावन जेजूची पावलां ताणें चोरलीं. आयज ताचें जिवीत आमच्या मुखार आसा एक देखीवन जिवीत. तेच परी ताच्या जिविता पासून दिनवासतना ताचें कसलें एक कितें आडकोडीचें आसा जाल्यार आमी मनीस कशीं जायते पावटी चुकता आमच्या जिवितांत. घडये पातकाक लागून आमी पातकाच्या फासांत गुलामपणांत घडये आसता. ह्या पासत कितें भाशेन आयज ह्या निमण्या दिसा आमच्या बाबाच्या मागुया ताचे पासत देवान ताका सगल्या ह्या पातकांतलो आडकोडींतलो पुसून काडूंक धुवन काडूंक आनी आपल्या सुर्गींच्या वैभवांत आपल्या ग्रूप रूप पोड्योचें भाग फावो करूंक कितें भाशेन आमचें जावं दी मागणी हें पवित्र मिसाचे भेटेंत. ताचे पासत मागतना तांच्या दुखेत सरल्या कुटुंबा पासतूय मागुया. देवाचे खरे बुजवणेन आनी सांगातान त्याच देवान तांकां भरूंक ह्या मिसांत तांचे पासत आमी मागुया. पूण मनशांक अशी आमी जायती पावटी ह्या जिवितांत चुकता पातकाक सांपडटा तेन्ना पातकाचे गुलाम जाता तेन्ना ह्याच पातकाची दूख आमी ह्या वेळार धरुया आनी ताचेंच भोगसणें आमकां सगल्यांक मागून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणी न्हू म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या दुदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. देवा आमच्या बापा, तुज्या गोपांत पातक्यांक मेळटा काकलुतीचो सागर आनी भाग्यवंतांक सुखाचो समदीर. जुवांव सांतान आमच्या भावाची कूड आज आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता. तर ह्या विनाशी जिविताच्या बांदपासांतलो ताका सोडोवन तुज्या विंचलोल्या सांगाती सासणाच्या सुखांत वांटो दी आनी पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा कुडी ओतम्या सयत ताका रूप रूप भोगूंक पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव जो पवित्र आत्म्याचे एक वटांची येता आनी रास भट चुलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस पोर अशें म्हणटा, मनशाचेर पातयेता आनी कुडीच्या बोळार विस्वास देवता आनी सर्वेस्परा तावन आपलें मन पयस काडटा तो मनीस खोटो. अरण्यांतल्या चिरकुटा सारको तो मनीस आनी कितें बरें आयल्यार ताच्यान पळोवं नजो. कोरपल्ल्या सोड्यार आनी लोक नाशिल्ल्या कार्या गांवान तो बिराड करतलो. सर्वेस्पराचेर पातयेता तो मनीस सुभागी. सर्वेस्पोर ताचो बोरवांसो. उदकाचे देगेर आशिल्ल्या रुखा सारको तो.
ताची पाळां उदकाशीं पोरीं पावतात आनी गोरमी पडटा तेदना ताका कांयच जायना. ताची पानां हिरवीच आसात, बुके तानेच्या वर्सा ताका कांय हुस्को ना, कित्याक ताका सदांच फळां जातात. देवाचें उतोरें, देवाचे बरोबकार. आमचो जबाब, जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास देवता तो खरेंच बागी. सगळीं म्हणुया, जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास देवता तो खरेंच बागी. जो मनीस नुस्त्याची बूद घेवन चलना वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी ओ दोर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरोच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशाचेर ताचो संतोष, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. सबाब, जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास देवता तो खरेंच बागी. वावत्या वाऱ्याच्या देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा पोरमोणे जातात फळां आनी कदीच बावून पडोनान ताचीं पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ. साबाब, जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास देवता तो खरेंच बागी. पूण नुस्त्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय, तो कोण जाणय. वाऱ्यान उबें वेता तसलें पड, बोऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पोर राखता, पूण नुस्त्यांची वाट निसणटणांक पावयता. सबाब, जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास देवता तो बरें सुभागी. उद्गार. आनी आनंद बरीच जायात, कित्याक सोर्गार राज्यांत मोटी व्हडली मोजोरी तुमची. मातेवा पोरमोणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. लोकांची उरपूं जी पळोवन जेजू दोंगरा चडलो, थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोरशी आयले. तेन्ना ताचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो, कुशे मनान गरीब ती सुभागी, सुर्गीचे राज तांचे, शांत ती सुभागी, प्रितूम तांचे दायज, रुदन करता ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो, प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो, दोयाळ ती सुभागी, देव तांची दया करतलो, काळजान नितळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली, स्वस्थाय करताय ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो, प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी, सुर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिनसांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुभागी, खुशाल आनी संतोश बरी जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हे वाकणी तुका ख्रिस्ता. प्रितीच्या म्हज्या भावणीनो, एकदां खंय एक मनीस, ताका कसली तरी पिडा जाल्ली, तशें जाणटेपणाकूय तो पावल्लो आनी दोतोरांकूय ताका भोव थोडे दीस दिल्ले आनी तोवूय जाणा आसलो आपूण थोड्या दिसांचो सोयरो म्हूण ह्या संवसारांत. थोडेच दीस ताका दिल्ले. हे वेळारकूय ताका आपलो ताका एक ताचो बरो इश्ट मेळूंक येता.
आनी ताचे लागीं उलयता उलयता आसतना तो घारा खबर घेवन घारा वेता आसतना ताच्या हाताक बीन तो धरता. हो इश्ट आयल्लो तो ह्या पिडेस्त मनशाच्या हाताक धरता आनी म्हणटा, इश्टा ही मोरणाची न्हूय क्रॉस करूंक भिरांत आयली आसली ना रे, ही मोरणाची न्हूय क्रॉस करूंक उतरूंक भिरांत आयली आसतली न्हू. आनी तेन्नाकूय हो पिडेंत आसलो मनीस आपलो दुसरो हात काडून ताचेर दोत्ता आनी म्हणटा भिरांत आयल्या पूण म्हाका देवाचेर विस्वास आसा. कित्याक म्हजो धोनी न्हंयच फकत आलतोडेचो धोनी, पूण हे न्हंयचो आनी न्हंयच्या उपरांत कोलतोळी आसा ताचोय धोनी. आनी हे आलतोडी आसतना म्हज्या देवान म्हाका सांडूंक ना जाल्यार हे न्हंयत आनी न्हंयच्या उपरांत पलतोडी येता थंयसरूय म्हाका तो आपल्या मोगान भरतलो आनी म्हाका केन्नाच सांडचो ना म्हूण हांव जाणा. हांव तेचे वेंगेंत वचपाक तयार आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, सादी घडणी पूण हो मनीस कितलो आपल्या देवाचेर पातयेता, कितलो आपल्या देवाचेर विस्वास दवरता ते आमकां आयज गमून येता. आनी आयच्या जबाबाच्या उतरांनी आमी बरे भाशेन म्हणलां, जो मनीस देवाचेर विस्वास दवरता तो मनीस सुभागी. आयच्या दोनूय वाचपांनी हेंच सुभागीपण कोण पुरी आमी अणभवतल्यां तें आमकां दाखयल्लें आसा. पयले सुवातेर जेरेमियास प्रवादी म्हणटा, जो मनीस दुसऱ्या मनशाचेर पातयेता त्या मनशाचे गोडे बरें ना, तो मनीस गोडे सांडटलो, निराशी जातलो. कित्याक ताचो विस्वास मनशाचेर. आनी ह्या मनशाक तो एका सुक्या अरण्यांत आसल्या झाडाक सर कोत्ता आनी हें झाड एके भाशेन मरूंक पावतलें असलो संदर्भ तो सांगता. पूण जो मनीस देवाचेर पातयेता तो एका रसरशीत झाडा परी, जें झाड एका न्हंयच्या देगेर कशें आसतलें ताची मुळां जमनींत रिगलोली आनी तशेंच उदकाक तेंकून आसतली मुळां. जंयसर ह्या उदकाचे शेडेन आनी ह्या जमनीचे गोटायेन हें झाड सदांच सगल्या वेळार आपल्या पानांनी आपल्या फळांनी रसरशीत आसतलें. देवाचेर पातयतलो मनीस सुभागी. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांतूय मोगाच्या भाव भयणीनो आयज भाग्यांची खबर केल्या. जंयसर सुभागीपण कोणाचें आसतलें, हें ब्लेसडनस कोणाचें आसतलें थंयसर जेसू आमकां दाखोवन दिता, आपल्या शिसांक तो दाखोवन दिता. गरीब ती सुभागी, कश्टवतात ती सुभागी, दुमाळो भोगतात ती सुभागी, रुदन करतात ती सुभागी. आनी ह्या सुभागीपणांत वांटो घेवंक तांकां आयज जेजू आमकां सगल्यांक आपयता. जेजू म्हणोंक सोदिना आमचे लागीं आसात तें विकात आनी गरीब जायात म्हूण, वो तुमचे कोस्ट आनी तुमचे वाडोयात म्हूण, वो तुमी रोडात म्हूण अशें म्हणोंक सोदिना. पूण जी कोण गरीब मनशां आसात, जी कोण धुमाळो सोंसतली मनशां आसात, रुदन कोत्तली मनशां आसात, जी कोण कश्टवतात ती मनशां आसात, ती कोणाचेर पातयतात? न्हय आपल्याचेर, न्हय मनशाचेर, पूण ती पातयतात त्या देवाचेर. ह्या देवाचेर पातयतली मनशां जावंक आयज जेजू उलो करता. कित्याक देवाचेर पातयतलो मनीस केन्नाच सांडचो ना. आयज ह्या आमच्या भावाक जुवांव सादनाक आमी आदेश करूंक आयल्या. ताचें जिवीत देवाचेर पातयतले, देवाचेर विस्वास दवरतले जाले. हांव कोणा लागीं विचारतालो तेन्ना म्हाका सांगताले, देवाच्या मोगान भरलेलो आपल्या लागीं घडटा ते मेरेन पर्यान मिसाक येई आपली सायकल घेवन, घरांत तेच रोजार करी, आपल्या कुटुंबाक एकठांय दवरूंक आनी ताका आपलो कुटुंब बाराबर कसो जाय आसलो. हें ते मोगाच्या भाव भयणीनो प्रमाणीकपणान जियेल्लें जिवीत, देवाचेर पात्यान जियेल्लें जिवीत. गोडे व्हडल्यो व्हडल्यो ओचऱ्या मिलाग्र्यो करूं ना ह्या आमच्या भावान, पूण सादे ताच्या जिवीताच्या देखींतल्यान तुका आनी म्हाका कितें दोरी व्हरोंक जाता. आनी तें म्हणल्यार टू ट्रस्ट इन द लॉर्ड,
देवाचेर विश्वास दवरप, देवाचेर पातयो. तेच पुरी हा जर्मियास प्रवादी म्हणटा, देवाचेर भरवासो दवरतलो मनीस केन्नाच सांडना. आमचे क्रिस्ती मरण आमचें पयण हांगासरूच सोंपयना, पूण आमचो भरवासो आसा की आमी एक दीस जे पुरी जेजू ह्या संवसारांत मेलो, आपलो वावर सोंपोवन मेलो आनी स्वर्गा चडलो आनी आपल्या बापाच्या उजव्यान बसून आसा पुनर्जिवंतपणाच्या पुनर्जिवंतपणाच्या सुखांत. तेच पुरी आमी ताची पाटलावदारां, आमचें हें संवसारीक पयण सोंपोवन त्याच जेजूच्या सांगाताक हें पुनर्जिवंतपणांत भागिल्ली जातल्या म्हूण आमचो भरवासो. तर आयच्या दिसा हो आमचो भरवासो वाडून दी. ताचें पयण हें आमच्या बाबाचें पयण सोंपलें, पूण आमचें भरवाशाचें जिवीत आजुनूय चालू आसा. हे भरवाशान घोट रावया. आनी दुसरे सुवातेर आमचें क्रिस्ती मरण तयारेचें मरण. आमी तयार आसूंक गरज, कित्याक आमकां पवित्र पुस्तक सांगता ती बरी, जसो चोर आपूण केन्ना येवन घर नागोवन वेतलो, फोडून फोडून वेतलो तें सांगून येना, तेच पुरी मरणूय येतलें अकस्मात अकस्मात. पूण ह्या आमच्या जिवितान तयारीक आमकां वेळ दिल्लो आसा, स्वतान जेवपाक आमकां उरलो दिलो आसा जेजून. हें जिवीत आमी जियेवंक, सेवे जागरेचें, भावपणाचें, एकामेकाच्या मोगान जेवपाचें, बोगसड्यान जेवपाचें, हें जिवीत आमी आपणावचें गरज. हो आयचो सर्मा आमच्या बाबाक न्हू, आमकां सगळ्यांक जिवी आसात तांकां. पूण कितें भाशेन आयज आमी आमच्या बाबा पासून मागूंक आयलो तेन्ना हांव सुरवेक म्हणटालो ते भाशेन, देवाक दिनवासूया ताच्या पुराय जिविताच्या देण्या पासत, ताणें केल्ल्या ह्या जिवितान बरेपणा पासत. आनी तशेंच मागुया आयच्या दिसा हो सासणाचो विसव देवान ताका आपल्याच काकलुतीन फावो करूंक आनी आपल्याच दोयाळ्यान भरून आपल्याक स्वर्गीच्या सुखांत रूपरूप पळोवचें, आपल्याक रूपरूप पळोवचें भाग फावो केल्यार पुरो. तरीच कृपा हे आमच्या बाबाक मागुया आनी आमकांय आमच्या जिवितांत तयारी करूंक आनी बरवाशाचें जिवीत जेवंक आदार आनी मजत मागुया. उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ आमी उसारुया. स्वतमानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गानंद तुमी चार जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या स्मृता आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं सभोवलो, आंकवार मरीत हांव जल्मलो, पोस पिला ताका ताणें खून सुचलें, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें नेवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तुलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोदा देव बाबाच्या उसव्यान बसला, तुवें तां जिव्यान मेल्ल्यान जिवन सुबी करून घेतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबी भक्तांचो एकार पातक्याचे भोगसणी कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवी बसुया.
बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जा म्हण म्हाका हे तुमचे हातांतले बलिदान आपले मनाकान मेमेक आमचे नक्की भविश्य वेचे आदवा सर्वीस पोर मनन घेऊन दोयाळ बापा आज आम्ही मातयेक लायताव ते आमच्या बाबा जो हांव सांतना बसत हो फारीकपणाचो योद्न आमी तुका भेटयता ताचे अत्म्यांत कसलेंच पातकाचें कोत उरलां जाल्यार दोयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सुख भोगूंक ताका व्हर हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नामीन आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळ जाव बारुया आमी ती सर्वेस्परा तायू बाता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूं पाव सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदार आनी सासनाचे देवा सोर काड्या आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सोगली आमी मरोना जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो तुजेच खातीर सासनाक आमी सोमेस्त जिवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो देखून देवदूतांच्या दोलबारां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळशाक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्ता सोगा बोर्गो टुर्या सुम्या जेसु आमी ओन को करता आमी एका सिते पियता इते स्पाली तो बैगो आनेसु आमी तुझे मरो बोर्गो करता बापा जेसुचा मरनासो आनी पुनो जीवन पणांसो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्य प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा जो हांव सांताना शिकाकलूत कर ताका हे संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगासर एकठांय जाल्ल्यांची वो करून हे दुखेस्त जाल्ल्या कुटुंबाची दुनिया दया कर म्हूण आमी मागतांव. भाग्यवंत धर्मदूतां आंकवार मारी देवाचे माई भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काणी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमच्या सडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन त्याच देवाचेर विश्वास धरून बाराबर म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गा जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यां बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांत आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजभटकी आनी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय आनी राजभट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयलां हांव ती सोगली आमी सुभागी. Thank you.
स्वर्गीच्या बापा, आम्ही तुका दिनवासतांव, हे आमच्या पांयक जुवां सातना लांब जिविताचे देणे पासत ताच्या देखिवोन जिवितांतल्यान जायतें बरेंपण आमी अणभवल्या खातीर, तशेंच आमी दिनवासतांव आमच्या फिरगोजांतल्यान यान्निका पादविगार आनी पाद कुंराक आपलो म्हत्वाचो वेल दिवन ताणें आमचे पांयक उत्मीक परोमोस केल्ल्या खातीर, आमी दिनवासतांव आमचे माद्री भाव भयणीक सेंट रॉक हॉस्पिटल आपलो वेल आनी मागण्याचो तेंको सगळ्या वेळार आमकां दिल्ल्या खातीर, शेवटी आमी दिनवासतांव सगळे आमच्या घरच्यांक शेजाऱ्यांक आनी इश्टांक, देवान तुमकां सगळ्यांचेर आपलो बरो आशिर्वाद घालून। प्रार्थुया। स्वर पदवेदार देवा, जो हांव सदान आमचो भाव ह्या संवसाराक अंतरून गेलो, आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं ताका सर्व पातकांतलो निवारून नितळ कर आनी पुनर्जिवंतपणाचो संतोश सासनाक भोगूंक व्हर, हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नावीन। आमेन। मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावार्थाचे चाली प्रमाणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया। ह्या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायतांव ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणांत ओ विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जोम्यांत मेळूं, अशें मोर्नाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं। देवाच्या भाग्यवतानो ताच्या दाराकेया सर्वेश्वराच्या दूतानो ताका सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फाळकय। भोव दयाळ बापा, आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करतांव, जेजू तांय मेल्ल्या सगळ्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण तीर बरवाशान आमी पातयेतांव। ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक सोबार देण्यांनी तुवें भरलोय, अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता थांय भक्तांच्या एकवटाची कुणा आमकां दिली, देखून आमी तुका दिन वाचतांव। सर्वेस्पुरा आमचें प्रातोन तुका कृतीन मानून घे, तुज्या चाकराक सर्गीचीं दारां उगोड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसांव तीं बावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजगोण दिवं शिकोर, अशें जेजू सोबें पावूं तुज्या संगता आनी आमच्या भावा
बरोबर आमी सगळीं सदां काल जियो क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. देवदूत तुका वैकुटान घेवन वरो, तुज्या येण्या वेली रक्त साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सुर्गींच्या जेरुसल्या शारांत व्हरून पावूं. आमी सिमतरेन वसूंक भायर सोदतल्या. Oh,
आमच्या बाबाक त्या जिवितांतलो आपणास हरशीं देवान आपयलो, देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता.
पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सुम्याच्या आदीन करूया. सुमी आपले शांतीन ताका विंगूं आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करूं. हे आमच्या बाबा पासून थोडी आमची मागणी देवाक आमी उबारूया. आमचो जबाब जावं दी, तुजे लागीं प्रार्थना आयकां आमकां म्हणुया. लाजराच्या फोंडार तूं रडलो सोमिया, आमची दुकां पसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केल्याय, आमचे बाबाक सासनांक जिवीत दी. आमचे पाप आपले पाप रडलेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसयले. आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र जलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या सोम्यान ताका एकठांय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत बसलोय, ताका तुज्या सुर्गींच्या जेवणांत बसय. आमच्या बाबाचे मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यांव भोव करून ताचो कुटूंब बाबार्थाचे बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या परवाशान आमकां धीर दी. वेळार सगळी आमची मागणी एक करून बाराबर म्हणुया. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या चक्राची जो हांव सांतनाची काकलूत कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तिची कुशी पाडूंक ताका मोन आसलें. खऱ्या बावार्थान हांगा ताका बावार्थ्यां थंय एकवट आयलो, तेच परी तुजे काकलुतीन सुर्गी देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचो विसो सर्वेस्पुरो ताका लाभय. Thank you.